भोव मोगाळा बाप्पा, तू भोव पवित्र जावन आसाय, नितीवंत जावन आसाय, सत्यवंत जावन आसाय, बळवंत जावन आसाय. भोव मोगाळा बाप्पा, तुका पवित्र पवित्र म्हणून निरंतरी तुजी स्तुती सर्गार देवदूत सगळे भक्त करन आसात. त्याच प्रमाणे ह्या संवसारांत आमी तुजी स्तुती करीचे म्हणून तूं खुशी व्हरताय. तुका आमी सदांच अर्गां दी जाय, सदांच तुजी वडवीक आमी गाजय जाय म्हणल्या खातीरच तुवें आमकां रचलाय. भोव मोगाळा बाप्पा, हो वेळ तुवें आमकां दिलाय, आयचो दीस तुवें आमकां फावो केलाय. ह्या वेळार परत्यान आमी तुजें उतर आयकूंक आशेता भोव मोगाळा बाप्पा. कित्याक तुज्या उतरांत सत आसा, तुज्या उतरांत नीत आसा, तुज्या उतरांत सुटका आसा, तुज्या उतरांत जैत आसा. तेंच उतर आतां नियाळ करूंक येता आसतना भोव मोगाळा बाप्पा, उतर परगट करतल्या म्हाकाच हांव तुज्या हातांत समर्पिता. आनी हांगासर उतर आयकतल्या, उतर वाचतल्या हर एकल्याक आमकांच आमी तुज्या हातांत आमी समर्पिता. भोव मोगाळा बाप्पा, तुजें उतर आमच्या जाणवायेन न्हय, बगार तुज्या पवित्रत म्हणजे सक्तेन आनी कृपेन आनी बोळान तें परगट करूंक म्हाका तूं कृपा दी. आनी त्याच प्रमाणे तुजें उतर आयकतलें आनी पवित्रत्म्या सक्तेन आनी बोळान तें स्विकार करूंक आयकतल्या हर एकल्यांक तूं कृपा दी. अशें आमी तुका मानवाची जिणी जिवंक तुज्या पुताक जेजू क्रिस्ताक आमी परगट करूंक आमच्या सालींत आमच्या जिणेंत आमकां हर एकल्याक तूं कृपा दी. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. साब्बाताचो दीस कसलो दीस तो? खंयचो दीस गी? रुदानाचो दीस गी? बेजाराचो दीस गी? कसलो दीस साब्बाताचो दीस म्हणटाना? संतोष केदाला येता. आज आमी आयकलां संतोष केदाला येता. पथकांत आसल्यार संतोष येता गी, वायटांत आसल्यार संतोष आसा गी, गुलामपणांत आसल्यार संतोष आसा गी, बंदपासांत आसल्यार संतोष आसा गी? खंडीत ना. आज आमी आयकलां पवित्र जमत म्हणून. आयकलां गी ना? पवित्र जमत. आमी पवित्र म्हणल्यार त्या देवाक वळखून त्या पवित्रपणान आमी जियेत आसतना आमकां खरो संतोष येता. नाजाल्यार कितले साब्बात कितले जमत केल्यार आमकां कांयच जायना म्हणून आमी आयकलां देवाचें उतर. देखूनच पळया, साब्बाताचो दीस म्हणटाना न्ही आमी पवित्र जाताना आमकां तो संतोष येता. न्ही आमकां पवित्र करतलो एकलो आसा, ताच्या हातांत आमकांच आमी सोडलेल्या वेळार तो आमकां पवित्र करता. देखून पळया, सकाळीं उठताना सकाळीं आमी उठोन न्ही तुमी आमी हर एकली जाणां जावन दी, तो खंयच्याय धर्माचो जावन दी, कोणी तो जावन दी, सकाळीं उठिल्ल्या तक्षण न्ही उठिल्ल्या तक्षण कोणी म्हणजे एक संवसारी पदांगी आयकूंक कशी वरिनात. म्हणजे एक सोडून एक 7 वरां म्हणसर न्ही खंयच्याय टीव्हींत जावन दी, खंयच्याय रेडिओ चॅनलांत जावन दी न्ही भक्तीक गितां पुरा गावनूच आसता. ताच्या मागीर सुरू जाता रटावाल, ताच्या मागीर सुरू जाता सकड संवसारी पदां संवसारी म्युजीक पुरो सुरू जाता. म्हणजे हर एकल्याक कळीत आसा आमी सकाळीं उठोन त्या देवाक अर्घां दी जाय, सकाळीं उठोन देवाक आमी महिमा दी जाय म्हणून हर एकल्याक कळीत आसा. देखून आतां आमी आयकूंक वेता देवाची आमी स्तुती करी जाय, ताका आमी अर्घां दी जाय. तो पवित्र म्हणून ताका आमी अर्घां दी जाय. आमकां रसला कित्याक? वगेत बसोंक गी आमकां आमची खुशी करूंक या वगेत बसोंक रसूंक ना, बगार ताची स्तुती करूंक आमकां रसला. निरंतरी ताका आमी अर्घां दिवच्या खातीरच आमकां हर एकल्याक रसला म्हणून देवाचें उतरच आमकां सांगता. इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 40:3 वळ 20:1. आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 21. जी परसा हांवें म्हजे पासोत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगटतली. जी परजा हांवें म्हजे पासोत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगट करतली. सक्कड परजा देवाची स्तुती करिनात न्ही. आतां भयणीन हांगासर सांगलें म्हणजे जुदेव लोक तो जेजूक वळखना, सक्कड लोक देवाची स्तुती करिना, देवाक अर्घां दिना. पळया, जी परजा देवान रचल्या म्हणून कोण वळखतात, कोणाक कळीत जालां ती मात्र देवाची स्तुती परगट करतात, ह्या देवाचें नांव गाजयतात. देखून आमकां देवान रचलां, ह्या देवान
विसला म्हणून आमकां कळीत जाल्यार आमी देवाची स्तुती आमी परगट करूंक शकता. देखून आमकां रसला त्याच खातीर, ताची स्तुती परगट करच्या खातीर, ताचें नांव आमी परगट करच्या खातीर आमकां रसला. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता जी फर्जा आमकां कोणें रसला, कित्याक रसला न्ही आज जायत्यांक कळीत ना. आमकां जावं पुरो देवाचें उतार आयकून थोड्यांक तरी कळीत जाला, पूण जायत्या लोकांक कळीत ना. आमकां कित्याक रसला म्हणून कळीत ना. आमी कित्याक ह्या संवसारांत जल्मल्या म्हणून कळीत ना. आमी ह्या संवसारांत कित्याक आसा म्हणून कळीत ना. पूण आमकां ताणें कळीत केलां. आमकां रसलांस ताची स्तुती परगट करूंक, ताका महिमा दिवंकूच आमकां रसलां. पळया आमी देवाचे साक्षी. आतां देव आसा म्हणून आमी म्हणटा न्ही, हर एकलो सांगता, पूण देव आसा म्हणून आमी कशें वळखून घेवयेत. इसाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 43 आनी 10. Isaiah chapter 43 verse 10. तुम्हीच म्हजे साक्षी म्हणटा सर्वेस्पर. तुम्हीच आमीच हर एकली म्हजे साक्षी म्हणटा सर्वेस्पर. हांवें विंचून काडलेलो सेवाकी म्हजो साक्षी. हांवें विंचून काडलेलो सेवाकी म्हजो साक्षी. अशें तुमी म्हजेर विश्वास दवरूंक शकतल्यात आनी हांव एकलोच देव म्हूण वळखून घेवंक पावतल्यात. म्हजे आदीं आकारलेलो कोणच देव ना, म्हजे नंतरी कोणच आसचो ना. पळय आमी हर एकली देवाची साक्षी. म्हजे आदी देव कोणूच ना, म्हजे नंतरी देव कोणूच ना. तुमी हर एकली म्हजी साक्षी म्हणून देव आमकां सांगता. पळया आमी देव आसा म्हणल्याक न्ही आज जायते देवान रसला जावं पुरो, पूण प्रत्येक जावन साक्ष जावन आसा आमी. आमकां मात्र देवान ताच्या सारक्याची आनी ताच्या स्वरुपाची जावन रसला. आमचे ते मात्र देवाचे सारके आसा. खंयच्याय मनजाती ते ना, खंयच्याय सुकण्यांत देवाचे सारके ना, खंयच्याय रुखा झाडांत देवाचे सारके ना. केवळ आमचे ते म्हणजे मनशां ते मात्र आसा. देखून तुमी म्हजे साक्षी. हांवें विंचून काडला म्हूण जाणा जावन म्हाका लागीं सरलेली तुमी म्हजे साक्षी. संवसारांतलो सगळो लोक देवाची साक्ष जायत जाल्यार न्ही हे वळखात जाल्यार तो जाता साक्षी. देव आसा म्हणल्यार साक्ष न्ही आमी हर एकल्यांनी साक्ष दिवंक आसा. देखून आमी देवाच्या साक्षी. आमी साक्ष दिना जाल्यार देव आसा म्हणून न्ही आमी वळखना जाल्यार आमी साक्ष जावंक जायना. देखून सांगसर सांगता तुमीच म्हजे साक्षी. हांवें विंचून काडलो सेवाकी म्हजे साक्षी. आमी हर एकली ताचे साक्षी. पळया ताच्या पवित्रपणाक मान करूंक, ताचेर विश्वास दवरूंक आमी जाय. ना तर कितें जाता आमी शेवटाक आमी पावोंक जायना. आमी अर्ध्या रस उरता. आमी पंथाक पावोंक जायना आमकां. जर तर ताचेर विश्वास आमी दवरिना, तो पवित्र म्हणून ताका मान करिना जाल्यार आमी शेवटाक पावोंक जायना. कोणी तो जावन दी, केदो व्हडलो मनीस जावन दी, शेवटाक पावूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार मैजे विशयान तुमी आयकलां जाल्यार मैजेक देवान विंचून काडिल्लें. म्हणजे दूद आनी मोव वळटा त्या गांवांक व्हरूंक ताका विंचून काडलें. विंचून काडल्यार ताणें कितें केलें न्ही ताणें सगळें केलें. देवान सांगलें सकड ताणें उतार स्विकार केलें, या तें पाळलें ताणें. पूण जाल्यार पळया निमाणें न्ही ताणें रागान म्हणल्या बरी तो इल्लो उसांबळ जालो. सोंसणी काय ताची सुकली. विश्वास उणो जालो. देवाच्या पवित्रपणाक ताणें मान दिवना. ताणें खडपाक 3 फावटी मारलें. देवान सांगलें फरमाय ते मारची गरज ना, केवळ तुजे ते बेत आसा न्ही ते घे आनी खडपाक फरमाय, उदक दिवंक फरमाय म्हणून सांगिल्लें. पूण ताणें कितें केलें न्ही त्या खडपाक मारलें. खडपाक मारलें जाल्यार उदक श्राप जालें गी, उदक आयलें न्ही. उदक देवान दिलें. पूण जाल्यार पळया तो देवाक विरोध रावल्ल्या वरवीं ह्या देवाक म्हळ्यार देवान कितें सांगलां तें ताणें करूंक ना. देखून कितें जालें ताका बसयल्लो गांव वचोंक फावो जालो गी. बसयल्ल्या गांवांक तो पावलो गी, पावोंक ना. देखून पळया देव ताच्या विशयान कितें सांगता. गणनाचो बूक अवस्वर 20 आनी 12. नंबर्स चॅप्टर 20 वर्स 12. तेन्ना सर्वेस्परान मोयजेक आनी आरोनाक म्हळें, तुमी म्हजेर विश्वास दवरूंक ना देखून आनी हांव पवित्र म्हूण
इस्रायली तांच्या दोळ्या मुखार म्हाका साक्ष दिवंक तुमी पाटी सरल्यात देखून तुमी ह्या लोकांक हांव दितलो त्या देशाक व्हरून पावोवचे नान. पळया तुम्ही म्हजेर विश्वास दवरूंक ना आनी हांव पवित्र म्हणून फावो तो मान दिवंक ना. देखून पळया मैजेन आनी आरोनान कितें केलें, देवाचेर विश्वास दवरूंक ना आनी तो पवित्र म्हणून ताणें सांगलें उतरांक मान दिवंक ना. देखून कितें जालें, बसयल्ल्या त्या गांवांक तुमी पांय दवरचे नात म्हणून देवान सांगलें. म्हळ्यार ताच्या उतरांक ते खाळ जावनात, तो पवित्र म्हणून वळखोनात. नेंगी तांकां जावं पुरो लोकां वरवीं सोंसणीकाय सुकली या नेंगी पुरो जालो जावं पुरो वो लोक केदाले विद्रोह करता, दुर्साता, केदाले दुर्साता, कितले दिल्यार पावना. नेंगी आमकांय जायते बडी नेंगी कितले दिल्यार पावना. आमकां आमी हांगासर जायते जाणां नेंगी आमकां मागोवंक आसा पूण अर्गां दिवंक आमकां कांयच ना. पूण पळय हांगासरी हेच जाता, लोक विद्रोह करता, लोक नेंगी दुर्साता. पूण पळया त्या पवित्रपणाक तो मान दिना. मैजेची सोंसणीकाय सुकता, आरोनाची सोंसणीकाय सुकता आनी त्या वरवीं ते बसयल्ल्या देशांत फाय दवरूंक सकनात. देखूनच पळया ताचेर विश्वास आमी दवरूंक विश्वास दवरी जाय, संपूर्ण विश्वास दवरी जाय. नेंगी हांगासर आमी आयल्यार पावना, बगार संपूर्ण आमी विश्वास दवरी जाय आनी तो पवित्र म्हणून ताका आमी मान करी जाय. ताका आमी पवित्र म्हणून मान करिना जाल्यार, ताचेर विश्वास आमी दवरिना जाल्यार आमी शेवटाक पावना म्हणून हांगासर मैजे आनी आरोन दाखलो जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी सतमाणसो देव नेंगी तो पवित्र जावन आसा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. कीर्तन 22 आनी वोळ 3, साम 22:3. कीर्तन 22 वोळ 3. तरी तूं पवित्र, इस्रायल करता ते स्तुतेच्या शिंवासनार तूं बसलाय. तरी तूं पवित्र, इस्रायल करता त्या स्तुतेच्या सिंहासनार तूं बसलाय. देव बसता नेंगी, देव बसता घेना. देव खंय बसता, खंयचे कदेलार तो बसना, भांगराच्या कदेलारी तो बसना, या रुखाच्या कदेलारी तो बसना. बघा तो खंय बसता, आमी स्तुती करतना आमचे मध्ये आमचे थंय तो येवन हजार जाता, आमचे सगळे हजार जाता. ताका भांगराचे कदेली नाका, ताका कितेंच नाका. बघा आमी ताका स्तुती करतना आमचे मध्ये तो आमचे सवे तो हजार जाता. पळया पवित्र देव जाल्यार आमी ताका अर्गां होगलाप दिताना तो आमचे मध्ये हजार जाता. देखून पळया आज नेंगी आमच्या घरांत समाधान येजे जाल्यार आमी कितें करी जाय, ती स्तुती गायना आयका जाया, आमीच ती खरी जाय. आमच्या वांटान हर एक घडी स्तुती करता आसतना ताका आमी अर्गां दिता आसतना पळया तो हजार जाता म्हणून हांगासर आमकां देवाचे उतार सांगता. पळया सर्गारी कितें करतात नेंगी ते देवदूत पुरा कितें करतात, ताची निरंतर स्तुती करतात म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. इसाया प्रवदस बूक अवस्वर 6 आनी वोळ 3. आयजाया चॅप्टर 6:3. ते कामिका कशें म्हणटले, पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर देव, सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान. पळया ते कितें करतात, ते कितें म्हणटात, न्हीद काडटात की जेम काडटात की तांकां पुरो जाला की कितें जाला, तांकां कितें म्हणटात ते, पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर देव, सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान म्हणून ते एकामेकाक सांगतात. आमी सतमाणसो देव, पवित्र देव तो. म्हळ्यार पळया तांकां नेंगी तितल्यान देवान हें दिलां. म्हळ्यार तांकां 2 तांचे आंग धांपूंक, 2 तांचे पांय धांपूंक आनी 2 तांचे मुखामळ धांपूंक तांकां पाकटे दिल्यात. सगळें देवान तांकां दिलां. मात्र न्ही सगळ्या कुडींत तांचे दोळे आसात जाल्यार पळया ते देवाक फावो तो मान दितात आनी तो पवित्र म्हणून निरंतरी ताची स्तुती करनासात. आमकां परत्यान देवाचे उतार सांगता. पळया केवळ इसाया प्रवाद्यान मात्र न्ही, सगळो पवित्र पुस्तक नेंगी देवाक अर्गां दिता, ह्या देवाची स्तुती करता. उगडापणाचो बूक अवस्वर 4 आनी वोळ 8. रेव्हलेशन चॅप्टर 4:8. त्या 4 जिव्यांमध्ये हर एक जिव्येक 6 पाकाटे आसले. भितरल्यान आनी भायल्यान सगळ्यांनी दोळे आसले.
दीस रात म्हणले बरी कळनासतना त्यो जिव्यो गायतल्यो पवित्र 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 सर्वपदवेदार सर्वेस्पर देव जो आसलो जो आसा जो येवचो आसा. पळया देवाची स्तुती करतलो निरंतरी गायतल्यो जो आसा जो येवचो आसा तस म्हणून ताच्यो निरंतरी स्तुती करतल्यो पवित्र पवित्र म्हणून. पळया त्यो जिव्यो तांकां दुसरें कितेंच काम ना. खाली एकच काम तांकां जावं पुरो संवसारांत आमकां ह्या कुडींत जियेतना जायतीं कामां आसात जावं पुरो जायते आसा जावं पुरो पूण जाल्यार पळया न्ही जाय की आमचें खरें काम म्हळ्यार न्ही वडोल आमी आयकलें आमकां रसलां पयल्या ताका अर्गां दिवंक. आज आमी संवसारीक कामांतच मग्न जावचें न्हय म्हणून आमकां कळी जाय. पळया देवदूत ते स्तुती करता तांकां कसलीच गरज ना कितेंच तांकां नाका नेंगी तांकां काना जेवणाची खंत ना या न्हेसोंक पांघरूंक कसलीच तांकां चिंता ना. पळया एकच तांचें काम. पूण ह्या कुडींत जियेतना आमी ताची स्तुती करता जाल्यार ताका आमी अर्गां दिता जाल्यार आमकां कितेंच उणें जायना खंयच्याच रितीन उणें जावंक देव सोडिना. देखूनच पळया कित्याक म्हळ्यार आमी सत माणसो देव बरो हेंगी बेरो देव न्हय मोनो देव न्हय केप्पो देव न्हय या अस्कत जाल्लो देव न्हय या कुरडो देव न्हय या भिवकुरो देव न्हय. तो बळवंत देव तो सर पदवेदार देव तो बरो जावन आसा म्हणून जेजू आमकां सांगता मातेवस वांजेल अवस्वर 5 वळू 40 आनी 8 मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 48. तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो तशी तुमी जाय सर्व बरी. जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो तशें आमी जाय सर बरी. पळया आमी सत माणसो देव बरो जावन आसा तो सर बरो. ह्या संवसारांत आज बरो म्हणलेलो कोणूच ना न्ही एकलोय ना म्हणून देवाचे उतार सांगता. पूण आमी सत माणसो देव सर बरो सर रितीनी तो बरो. ताणें वायट म्हणलें करूंकच ना ताचे लागीं वायट म्हणलें ना ताचे लागीं खोटेपण म्हणलें ना. तो सर बरो जावन आसा. देखून त्याच प्रमाणे आमी जाय बरी म्हणून जेजू आमकां सांगता. पळया तो देव बरो ताका रस्ताना सगळें बरें दिसलां गे ना न्ही ताका खंयचें वायट दिसलां गे कितेंच ताका दोश दिसोंक ना. देवाक हर एक दिसा न्ही पयल्या दिसा ताका ताणें कितें रचलें बरें दिसलें. दुसऱ्या दिसा देवान कितें रचलें तेंय ताका बरें दिसलें. तिसऱ्या दिसा कितें रचलें तें सगळें बरें दिसलें. पळया दाखल्या खातीर आमी आयकुया उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1 वळू 20 आनी 1 तावन 20 आनी 2 पर्यंत. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 21-22. देवान सर्व जिन्साचे व्हड व्हड माशे आनी उदकांत हिंडा हिंडांनी भोंवतले प्राणी रचले. पळया माशे रचले हिंडा हिंडांनी भोंवतल्यो प्राणी उदकांत आसल्यो सगळ्यो रचल्यो. आनी सर्व जिन्साची पाकाट्याची सुकणी रचली. सर जिन्सांची विविध सुकणी देवान रचली. देवाक ते बरें दिसलें. देवाक ते सगळें बरें दिसलें. देवान तांकां आशिर्वाद दिवन म्हळें वाडा आनी सडा दर्याच्या उदकांत बरा आनी सुकणी पृथ्वेचेर उदंड सोडो. सांज जाली सकाळ आयली ओ 5वो दीस. पळया 5व्या दिसा न्ही देवान रचलें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवाक वायट कितेंच दिसोंक ना सगळें ताका बरें दिसलें. बरें दिसलें जाल्यार न्ही देवान सुकण्यांक उदकांत आसल्या मासलेक देवान आशिर्वाद दिला गे ना केवळ मनशाक मात्र न्ही. पळया सुकण्यांक देवान आशिर्वाद दिला वाडा आनी सडा पृथ्वी भरा मासली दर्यान उदंड वाडोवन दी सोडोवन दी म्हणून देवान पळया कितलो बरो न्ही देव. सुकण्यांक आशिर्वाद दिला मनजातींक आशिर्वाद दिला मासल्यांक आशिर्वाद दिला. पळया आमी सत माणसो देव कितलो बरो. पळया केवळ मनशाक मात्र आशिर्वाद न्ही देखूनच सुकणी आज न्ही वाडल्यांत. देखून पळया देवाचो आशिर्वाद देवान तांकां दिला. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगतात ह्या खातीर आमी ताची स्तुती करी जाय कित्याक तो सर पदवेदार देव. आमकां जायत्यांक न्ही ताका कित्याक आमी अर्गां दी जाय कित्याक आमी होगलाप दी जाय कित्याक आमी तालयो पेटी जाय कित्याक आमी आराधन करी जाय कित्याक आमी ताका उलो मारी जाय म्हणलें सवाल आसा जाल्यार पळया देवाचे उतार आमकां सांगता हांव सगळ्या मनशाक कुळाचो देव. आमी हांगासर परगड करचो देव क्रिस्तांवाचो देव न्ही.
या थोड्याच मनशांचो देव न्ही, बगार सगळ्या मनशा कुळाचो देव, संवसारांत असलेल्या सर मनशांचो देव. पळया जेरेमिया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 30:2 वोळ 20:57 20:7 पर्यंत. जेरेमिया चॅप्टर 32 वर्स 26-27. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर जेरेमियाक पावलें. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशा कुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य? हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशा कुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य आसांगी. देवाक असाध्य म्हणल्यार कितें आसांगी? ताका असाध्य म्हणल्यार कांयच ना. पळया देवच विचारता म्हाका असाध्य म्हणल्यार कितें आसांगी. आसा जाल्यार सांगा म्हणून. नेंगी असाध्य जाल्यार ताच्या मुखार दिंबेर पडोवन नेंगी ताका उलो मारा, तो साध्य जायशें करता. तुका आज सलवणी आसा जाल्यार, तूं आज सलवा लाय जाल्यार ताच्या मुखार दिंबेर पडोवन ताका उलो मारल्यार तो साध्य जायशें करता. तुजे जिणेंत कितेंय उणें आसा जाल्यार तो भरतीकन दिवंक शकता. हांव सगळ्या मनशा कुळाचो देव म्हणून सांगता. म्हाका असाध्य म्हणल्यार कितें आसांगी म्हणून. ताका असाध्य म्हणल्यार कितेंच ना. ताणें सगळें साध्य केलां. देखूनच आमच्या जिवितांत आमी पळयल्यार नेंगी सगळें ताणें साध्य केलां. असाध्य असली कामां तो करयता, तो करता. आमी कितेंच करूं शकना, पूण तो सगळें करता. आमच्यान चिंतूंक जायना तसली कामां तो करता. देखूनच पळया मरयेक सयत नेंगी त्या अंकवारपणान आसतना, म्हणजे देवदूताचो संदेश येता, गब्रियल बुडो बरी खबर हाडून येता आसतना, तूं एका पुताक प्रसूत जातली, तूं अंकवार म्हणून भिये नाका, तुजें लग्न जावना म्हणून भिये नाका, तुजें थंय देवाचें एक योजन आसा म्हणटना मरी थटक्क जाता, मरी भियेता. हें कशें जावचें? म्हजें लग्न जावना, म्हजें करार मात्र जालां, हें कशें जावचें म्हणून मरी भियेता. त्या जाल्यार पळया देवदूत तिका सांगता, धैर्य दिवन कितें सांगता पळया. एलिझाबेथ नेंगी उतार प्रायर आसा, ती एका पुताक प्रसूत जाल्या. उतार प्रायर जालां जाल्यार तुका साध्य मनशाक ती दाखलो दिता. त्या जाल्यार मुखारसून देवदूत सांगता लुकाचो वांजेल अवस्वर 1 वोळ 30 आनी 7. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. पळया हांगासर गब्रियल बडवो सांगता देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. देखून आमकां असाध्य म्हणलें आसा, पूण देवाक असाध्य म्हणलें कसलेंच ना. ताका सगळें साध्य आसा. आमी कितें करी जे म्हळ्यार आमी न्ही, आमी ताचेर विश्वास आमी दवरतना तो सगळें करूंक शकता. देखूनच पळया जायते फावटी नेंगी स्तुती करता आसतना, आराधना करता आसतना लोक हाडयतात शिसांक वगेस्त रावा, तुमी उलयनाकांत, आवाज करिनाकांत. नेंगी आमकां डिस्टर्ब जाता, आमकां करकर जाता. तुमी होस्साना म्हणून सांगल्यार, तुमी हाल्लेलुया म्हणून सांगल्यार, तुमी जय येशू म्हणून सांगल्यार आमकां करकर जाता. तांचें तोंड बंद करा म्हणून पळया फारिजेव आनी ते पुरा सांगता आसतना जेजू तांकां कितें सांगता पळया. लुकाचो वांजेल अवस्वर 19 आनी वोळ 40. लूक चॅप्टर 19 वर्स 40. जेजून तांकां जाप दिली, हांव तुमकां खंडीत सांगता, ते ओगे रावतीत जाल्यार हे फातरच बोब घालतले. पळया हांगासर ते ओगे रावतीत जाल्यार नेंगी फातरूच बोब घालतले. पळया देवाची सखत पळया. ते स्तुती करिनात जाल्यार हे फातरू बोब घालून स्तुती करतले. देखून पळया आमी स्तुती करिना जाल्यार, आमी अर्घां दिना जाल्यार नेंगी थोडे पडी भुमीस हालता, ह्या भुमीस थोडे पडी स्तुती करता. देखूनच आमकां तोंड दिलां, आमकां वोंट दिलां. कित्या खातीर? केवळ आमी नेंगी उलोवंक मात्र न्ही, ताची स्तुती करूंक, ताका अर्घां होगलाप दिवंक आमकां दिलां. ताका महिमा दिवच्या खातीर आमकां वोंट दिलां. देखून आमच्या वोंठांत ताका आमी महिमा दिता आसतना, ताका आमी हाल्लेलुया म्हणटा आसतना, आमेन म्हणटा आसतना, होस्साना म्हणटा आसतना, ताची कंतारां आमच्या वोंठार आसता आसतना कसलेंच वायट आमकां लागीं येवंक शकना. कसलोच देवसार आमचेर जैत व्हरूंक शकना. देखून पळया देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता, तुमी ओगे रावती जाल्यार हे फातरूच बोब घालतले. देखून आज आमी ह्या वंठांनी ताची स्तुती करूंक जाय म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता.
ना तर कितें जाता गे म्हळ्यार थोडे पडी नेंगी आमी ओगे रावतना मन जातले करून थोडे पडी उलयता नेंगी मनशाक देवाची वळख नातलेल्या वेळार आमी नेंगी आमकां जाणवाय दिला गिन्यान दिला समजोनी दिल्या आमी जायते आमकां कळीत आसा जायते आमी शिकल्या जायतो अणभव आमकां आसा सगळें आसा पूण आमी ओगेस आसा जाल्यार नेंगी देवाचे भक्त थंयसर बाळाम म्हणलो प्रवादी आसा ताका देवान नेंगी विशेष एक देणें दिवन म्हणल्यार बरी ताका एक दवरलें तो कितें सांगतलो पळय तें जातलें तो आशिर्वाद पडोनी म्हणटना आशिर्वाद पडटलो तसलो एक बळादीक सकत देवान ताका दिल्ली पूण जाल्यार पळया तो नेंगी तो देवा ताणिल्लो पयस आसता देवाक म्हळ्यार ताजी खुशी करूंक तो इल्लो पाटी सरता ते जाल्यार पळया एक गाडाव तोंड उक्तें करून उलयता तो गाडवाचेर बसून वेता आसतना ते गाडाव उलयता आमी आयकोया गणनस बूक अवस्वर 22 वळू 20 आनी 8 तावण 30 पर्यंत नंबर्स चॅप्टर 22 वर्स 28 to 30 तेद्वा सर्वेस्परान गाडवाचें तोंड उगडलें आनी त्या गाडवान म्हळें हांवें तुका कितें केलां तुवें म्हाका 3 फावटी कित्याक हे परी मात दिले पळया तो बाळाम मारता कित्याक म्हळ्यार गाडाव सारके रितीन वचना तो सांगल्या बरी वचना तें म्हळ्यार कित्याक वचना गे म्हळ्यार त्या गाडवाक दिसता मुखार ताळवार काणयोन एकलो रावला ताळवार काणयोन देवदूत रावला कित्याक रावला गे म्हळ्यार नेंगी ते वचन वचो म्हणून ताका रावला ताका कातरूंक रावला ताका जिवेशी मारूंक रावला हे बाळामाक दिसना तो प्रवादी जाल्यार ताचे आत्मीक दोळे बंद जावन आसतात पूण गाडवाचे दोळे पळया मनजातीचे दोळे उक्ते आसात जायते पडी नेंगी आतां कितें अवघड जावचें आसा कितें एक वेगणी येवचें आसा कितें आपाय जावचें आसा म्हणटाना नेंगी मनजात मनशाच्या की चड चातूर आसता मनजाती कळी जाता आतां कितें आपाय जावचो आसा थोडे पडे मनजात विचित्र रितीन म्हळ्यार रडटा या बोब घालता नेंगी ते थंयसर केरळांत ते एक जालें नेंगी प्रलय आयलें व्हडलें प्रलयानी ते गुडो कोसळून वयरता नेंगी देवण येवच्या पयलें एक तुमी आयकलां जाल्यार नेंगी एक वासरू बोब घालतले म्हणून म्हणजे मनजाती कळी जाता देखून पळया पूण हांगासर बाळामाक कळीत जायना म्हाका कित्याक तूं मारताय म्हणून तो विचारता कित्याक मारता गे म्हळ्यार नेंगी आतां गाडव ताणें पोसयल्लें गाडव ल्हानपणांतावन ताणें सांबाळ्ळां ताणें काण दिलां सगळें दिलां जतन घेतल्या सगळें दिलां ताजी वळख आसा सगळें आसा पूण आसा जाल्यार पळया तें तो कितले मारल्यार पळया ते ताच्या कुशे प्रमाण वचना कित्याक म्हळ्यार थंयसर देवदूत त्या गाडवाक दिसता त्या देखून पळया म्हाका तूं कित्याक मारताय म्हणून तें गाडाव त्या प्रवाद्याक विचारता कित्याक मारताय म्हाका देखून मुखार बालामान गाडवाक जाप दिली तूं म्हाका खेळयताय देखून म्हज्या तूं म्हाका खेळयताय देखून तूं म्हाका खेळयताय म्हळ्यार हांव सांगल्या प्रमाणे तूं आयकनाय देखून हांव मारता बेश्टें न्हय देखून मुखार म्हज्या हातांत एक तलवार आसली तर हांव तुका आतांच जिवशी मारतो म्हज्या हातांत तलवार आसली तर आतांच हांव तुका जिवेशी मारतो आसलो म्हणून सांगता मुखार पूण गाडवान बालामाक म्हळें हांव तुजेंच गाडो न्हय तुज्या तरणाटपणांतावन तुवें म्हजी सवारी करूंक नाय आनी ह्या सगळ्या काळार तुजी सेवा करूंक हांव कांय चुकलां ताणें जाप दिली ना पळय हांव कांय चुकलां गी तुवें सांगल्या प्रमाणे आयकोंक हांव चुकलां गी म्हणून घाडाव पळया त्या प्रवाद्या कडेन उलयता नेंगी मनजात उलयल्यार कशें जायत नेंगी आतां एक आमी पस्सो पेटो आसा म्हणजे आतां उलयता जाल्यार कशें जायत देखून पळया ताणें पसयल्लें घाडाव ताचे लागीं उलयता म्हाका कित्याक मारताय हांवें तुका कांय दुखयलां गी हांवें तुवें सांगलें आयकोंक ना गी म्हणून तें विचारता म्हणजे ताचें तोंड बंद जाता ना म्हणून तो सांगता म्हळ्यार ताका तितूळ पर्यंत कळीत जायना कितें घडतें आसा म्हज्या वाटेर कितें अडकळ जालां म्हणून ताका कळीतच जायना कित्याक म्हळ्यार तो ताची खुशी करूंक वेतलो पूण ते देवान ताका वचोंक नजो म्हणून नेंगी ताचे तें एक आशा आयिल्ली म्हाका पयशे मेळटात ग्रेस काय मेळटा म्हणून त्या रितीन तो वेतलो देवान ताका आडावंक पळयलें देखून सांगासर सांगता ताका समजना निमाणें नेंगी
तो दूतच ताका दिसता. मागीर ताका कळी जाता वय हांव सूख करते आसा म्हणून. देखूनच पळया थोडे फावटी नेंगी मन जाता लेगून उलयता, फातोर लेगून बोब मारतात, देवाची स्तुती करतात. देखून आमकां रसलां त्याच खातीर आमकां वर्तें मोल दिलां गिना, वर्तें मोल दिलां. ते कोणेच दिवंक जायना, आमकां वर्तें मोल दिवन विकतें घेतलां. म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता, कोरिंथीकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 6 आनी 20. 1 Corinthians chapter 6 verse 20. वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्यात, देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया. वर्ते मोल दिवन तुमकां विकतें घेतल्यात, देखून तुमच्या कुडींत देवाक महिमा दिया. देखून आमच्या कुडींत देवाक आमी महिमा दी जाय. वर्तें मोल दिवन आमकां विकतें घेतलां, म्हळ्यार मोळाक घेतलां. जेजून आपलें रगत दिवन आमकां मोळाक घेतलां. देखून तुमच्या कुडींत देवाक महिमा दिया. देखून आज आमच्या ह्या कुडींत देवाक आमी नेंगी महिमा दी जाय. ताका आमी मानवा जाय, या ताका आमी आराधन करी जाय. त्या खातीर आमकां ताणें मोल दिवन विकतें घेतलां. म्हळ्यार आमची खुशी करूंक न्हय, खंयच्याय जमतींत रावूंक न्हय. बगार नेंगी पवित्र म्हणल्यार देवाच्या एकवटांत रावूंक, त्या जम्या मदें रावूंक. वर्तें मोल दिवन ताणें आमकां विकतें घेतलां. म्हळ्यार कोणेच आमकां तसलें मोल दिवंक ना. आवय बापायनी जल्म दिला जावं पुरो, पूण वर्तें मोल दिवन आमकां विकतें घेतलां त्या सरस्परा देवान, त्या जेजून आपलें रगत दिवन आमकां विकतें घेतलां. पयलीं आमी नेंगी ताका काळजाय जाय, या ताका आमी महिमा दी जाय. म्हणून देवाचे उतार आमकां हर एकल्याक सांगता. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता, आमी नेंगी वट्राशी स्तुती करतलो लोक न्हय, बगर आत्म्यान आमी स्तुती करतली जावन आसा. आत्म्यान आमचे भितर आत्मो आसा गी, आत्मो आसा आमचे भितर, आत्मो आसा देवान घाल्लो. देखून आत्म्यान आमी स्तुती करतली. म्हळ्यार देवाच्या आत्म्यान प्रेरीत जावन, देवाच्या आत्म्यान प्रभावीत जावन आमी ताची स्तुती करतली. पळया फिलिप्पीकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 आनी 3. फिलिपियन चॅप्टर 3 verse 3. आमी जाल्यार खरे सुन्नतेची परसा देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतली. भायल्या विधी नियमांचेर पातये न्हिसोवन जेजू क्रिस्त थंय अभिमान भोगतली. पळया आमी आत्म्यान स्तुती करतली. भायल्या विधी नियमा प्रमाणे स्तुती करतली न्हय. विधी नियमा त्या प्रमाणे आमी स्तुती करतली न्हय. आज शुक्रार या सोनवार, आज मात्र स्तुती, आज मात्र आराधन, तशें न्हय. हर एका दिसा आराधन करतली, हर एका दिसा स्तुती करतली आमी जाय. आमी जावन आसा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता, विधी प्रमाणे नियमा प्रमाणे न्हय. केदालय आमी ताका अर्घां दितली आमी जावन आसा. देखूनच पळया संवसारांत आज नेंगी जायतो लोक अर्घां दिवंक विसराता, आत्म्यान स्तुती करूंक विसराता. पूण आमकां विसलां आत्म्यान स्तुती करूंक नियमा प्रमाणे न्हय. बगार 7 जाणां जावन नेंगी देवाक वळखून ताका जाणां जावन हांगासर आमी स्तुती करता. नेंगी आमी कोणायक स्तुती करिना. म्हणजे आशिल्ल्याक, हांव आसा म्हणलेल्याक आमी स्तुती करता. हांव आसा म्हणल्यार जेजूक आमी स्तुती करता. हांव तुमच्या संगत आसा म्हणल्यार त्या पवित्र आत्म्याची स्तुती आमी करता. कोणाची स्तुती आमी करिना. खंयच्याय एका तात्कालीक मनशाची आमी स्तुती करिना. बगर आशिल्ल्याची, सदांखाळ आसा म्हणलेल्याची आमी स्तुती करी जाय. देखून आत्म्यान आमी स्तुती करतली आमी जावन आसा. देखून आमचो आत्मो नेंगी स्तुती करता आसतना कितें जाता, स्वतंत्र जाता, ह्या धैर्यादीक जाता. आमी उर्बेवंत जाता. स्तुती करता आसतना बंदपास तुटोन पडटात. स्तुती करता आसतना सरीतेचे आशिर्वाद आमचेर येता. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता, सर घडीतणीत आमी ताका अर्घां दी जाय. तेसलोनिकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 5 आनी 18. 1 Thessalonica chapter 5 verse 18. सर्व घडीतांनी देवाक अर्घां दिया. क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय. सर घडीतणी देवाक अर्घां दिया. केवळ कितें उपकार बरें जाल्ल्या वेळार मात्र न्ही, सर घडीतणी देवाक अर्घां दिया. क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुजे तावन म्हजे तावन देवाक इतलेंच जाय. सर घडीतणी
आमी संतोशान आसतना स्तुती करूंक जाता, पूण आमी कश्टांत आसतना ही स्तुती खरी जाय म्हणून आमकां सांगता देवाचें उतर. सर गडितांनी कश्टांच्या वेळारी या बरें आशिल्ल्या वेळारी या खंयसर आमी आसल्यारी ताची स्तुती करी जाय, ताका आमी अर्घां दी जाय. देखून पळया, हर एक स्तुती करूंक वस्सू जागो तस्सो जागो म्हणून ना, मागणे करूंक वस्सू जागो तस्सो जागो म्हणून ना. खंयसर आमी आसल्यार स्तुती करी जाय, खंयसर आसल्यार आमी आराधन करी येत. देखून पळया, हांगासर नेंगी विनवण्याच्या मागण्यांत आमकां हर एकल्याक एक शिकोवंक आसा, प्रेरण आसा घेना. आमच्या घरांनी आमी मागणे करीत, आमी खंयसर आसा थंयसरच मागणे करूंक जाता. देखूनच पळया, ताजी स्तुती करूंक सर गडितांनी करूंक जाय म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. कित्याक म्हळ्यार जेजू मरिपात नेंगी आमकां सोडवण लाभल्या, जेजू मरिपात आमकां जिवीत लाभला, जेजू मरिपात आमकां सर्ग उक्तो जाला गे ना. आनी की बंद आसा गे, सकाळी काण दिला नेंगी संपदले म्हणून जेजून सांगलें कुर्सारता म्हणून. म्हणजे हे कश्ट हे पदका वरवीं येवचो नास तो संपदलो, अखेर जालो आनी सर्ग आमकां उक्तो जालो. देखून जेजू मरिपात होगलापाचें बलिदान आमी सदांच भेटय जाय म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. हेब्रांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 13 आनी वळू 15. हिब्रूज चॅप्टर 13 वर्स 15. तर जेजू मरिफात देवाक होगलापाचें बलिदान आमी सदांच भेटया. हेंच ताचें नांव वळखून घेतलेल्यांच्या ओंटाची उपकार स्तुती. जेजूचें नांव आमी वळखून घेतलां जाल्यार जेजू मरिपाद होगलापाचें बलिदान आमी सदांच भेटोवया. सदांच होगलापाचें बलिदान देवाक सदांच सर्गां दिवचें बलिदान जाय. तें भेटोवंक आमी खंयसरी भेटोवं येत, पूण हांगासर सांगाता मेळटाना नेंगी वर्तो संतोश आमकां भोगता ताजी स्तुती करूंक, ताका आराधन करूंक. देखून जेजू मरिपाद होगलापाचें बलिदान आमी सदांच भेटय जाय. खाल एका दिसा या 2 दीस मात्र न्ही, हर एका वेळार ताका आमी अर्गां दी जाय म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. देखून अर्गां दिता आसतना आमी संतोशान भरता, अर्गां दिता आसतना नेंगी आमी उजवाडांत आसा म्हणून आमकां कळीत जाता. देखून पळया, हर एक दीस देवान घडलोलो नेंगी, हर एक दीस आयचो दीस आमकां फावो जाला जाल्यार हो देवान घडलोलो दीस, कोणेय मनशांनी घडलोलो दीस न्ही हो, या कसलोय दुसरो दीस न्ही, बगार देवान घडलोलो दीस. पळया, कीर्तन 118 वळू 20 आनी 4. साम 118 वर्स 24. सर्वेस्परान घडलोलो दीस हो संतोषान आनी आनंदान तो संभ्रमुया. सर्वेस्परान घडलोलो दीस हो संतोषान आनी आनंदान तो संभ्रमुया. देखून पळया नेंगी थोड्यांक जावं पुरो बुधवार इल्लोसो बड्डे दीस या नेंगी तो दीस तो बरो न्ही, असले चिंता पुरो आसूंक पुरो, या आनी खंयचो दीस बरो न्ही, असले चिंता आसूंक पुरो. पूण पळया, हर एक दीस देवान घडलोलो दीस हो, खंयचोय दीस तो जावं दी, बुधवार जावं दी, सोमार जावं दी, मंगळार जावं दी, आयतार जावं दी, या शुक्रार जावं दी, शनिवार जावं दी, या ब्रेस्तार जावं दी, खंयचोय दीस जावं दी, तो देवान घडलोलो दीस आमकां पळोवचें भाग फावो जालां. आज आमी सकाळी जिवंत उठले, हांव देवान घडलोलो दीस हो आमकां पळोवचें भाग देवान फावो केलां. त्या खातीर आमी देवाक अर्गां दी जाय. देखून पळया, जायतो लोक जावं पुरो फावो जावंक ना, पूण आमकां देवान फावो केलां. देखून देवाक आमी अर्गां दी जाय. थाणेंत हो दीस घडला, आमी घडोवंक जायना, आमी एक दीस चड या उणो करूंक जायना. देवाचें तर सांगता न्ही की आमचें आवक बरोवन दवरलां ताणें, तें चडय करूंक जायना, उणेंय करूंक जायना. देखून आयचो दीस आमकां फावो जाला जाल्यार तो देवान घडलोलो दीस, त्या खातीर आमी देवाक अर्गां दी जाय. हो दीस फाड म्हणून आमी चिंतचें न्ही, खंयचोय दीस फाड न्ही. आमी देवाचेर विश्वास दवरल्यार, ताका आमी अर्गां दिल्यार तो दीस बरोच जाता. कितलोय पाड दीस जावं दी तो, पूण तो दीस आमकां बरो जाता. आमी कितें सत मांडटा पळया तेच जाता. आयच्या दिसा म्हाका कितें पाड जाता म्हण चिंतल्यार पाडच जावं की पुरो, पूण ताचेर विश्वास दवरल्यार बरें जाता. कितलेंय वायट घडटा जाल्यार आमकां बरें जावचें बरें करूंक देवाक साध्य आसा. देखून देवान घडलोलो दीस हो संतोशान आनी आनंदान आमी संभ्रमुया. खंतीन बेजारायन न्ही,
संतोषान आनंदान संभ्रमुया केवळ निंगी पेस्तासो दीस मात्र संतोषाचो दीस नाही हर एक दीस संतोषाचो दीस देखून पळया आमचे ती संतोष पळोवंक देव आशेता ताका वर्णिल्ले पळोवंक देव आशेता देखून सांगसर सांगता एका काळार आमी कशें आशिल्ले म्हळ्यार निंगी आमी हर एक दीस बरो म्हणून चिंतून नातल्ले हांव पळया गळात बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 वोळू 8 तावणू 10 पर्यंत गलेशियन चॅप्टर 4 वर्स 8 to 10 एक काळार तुम्ही देवाक वळखनासतना निजायकी देव नाही असलेल्यांची सेवा करतल्यात एका काळार देवाक वळखनासतना देवाची वळख नातली देव नाही असलेल्यांची सेवा आमी करनाशिल्ल्या पूण आतां तुम्ही देवाक वळखूंक पावल्यात वा समा सांगचे जाल्यार देवच तुमकां वळखला आतां आमी देवाक वळखूंक पावल्या आनी सारकें सांगचें जाल्यार देवच आमकां वळखला आतां आमी देवाक वळखल्या मात्र न्ही देव आमकां सारको वळखला आतां काली आमी नेंगी आमी मात्र देवचो मोग करचे न्ही देव आमचो मोग करनासा तो पयलें तावणी करनासा पूण आतां आनीकी चड करनासा पयलें करनासलो आमकां वळख नातली ताची तितलेंच पूण आतां तो आमकां लागीं आसा आनीकी चड आमचो तो मोग करनासा देखूनच पळया वळख नातलेल्या वेळार आमी आशिल्ले हांव काळो कांद आशिल्ले हांव मुखार कितें म्हणटा कशें तर तुमी परत्यान त्या असक्त आनी बिखरड्या मूळ तत्वांक पाटी परतोवन तांची साकरी करूंक आशेतात म्हणजे तुमी फाटी वचूंक आशेतात की परत्यान त्या मूळ तत्वांक बिखरड्या तत्वांक त्या पयलेच्या त्या गुलामपणांक बंदडेक तुमी वचूंक आशेतात गी म्हणून देवाचे उतार विचारता गुलामपणांत रावंक आशेतात गी या स्वतंत्र जावन जिवंक आशेतात घी म्हळ्यार देवाक वळखनातल्या वेळार जावं पुरो आमकां कळीत नातलें पूण आतां त्या गुलामपणाक आमी वेचे न्हय म्हणून पळया सत्राय दिता आमकां नेंगी सुटका लाभल्या उपरांत आमी गुलामपणाक वचना पूण सुटका मेळोंक ना जाल्यार आमकां गुलामपणांतच उरता हांव देखूनच पळय हांगासर सांगता देखून तुमी फाटी वचनाकांत म्हणजे त्या गुलामपणाक वचनाकांत त्या जाला मुखार कितें म्हणटा दिसांचो आनी म्हयन्यांचो काळांचो आनी वर्सांचो आचार तुमी चलयतात दिसांचो म्हयन्याचो काळांचो आचार तुमी चलयतात म्हळ्यार आचारा नेंगी आचारण म्हणून तुमी करतात गुलामपणांत आसतना असले पुरो जाता असलो दीस मात्र बरो दीस म्हणून एक आचरण तुमी करनाशिल्ल्यात देखून आमी एका काळार आचरण आमी करनाशिल्ले हांव त्या गळात बरीच आमी आशिल्ले हांव आचार म्हणून विचार म्हणून आमी आशिल्ले हांव आमकां न्ही आयतार म्हळ्यार बरो दीस हेर दीस पुरा न्ही इल्लेशे म्हळ्यार उणें बरें म्हणून अशें आशिल्लें पूण आतां हर एक दीस बरो देवाक वळखल्या उपरांत हर एक दीस बरो देखून पळया त्या खातीर आमी ताका अर्गां दी जाय ताची वळख ताणें आमकां दिल्ल्या खातीर देखून पळया ना तर कितें जाता आचार विचार आसा जाल्यार नेंगी आमी शेवटाक पावूंक जायना देखून पळया देवाचो उतार कितें सांगता आमच्या जिणेचो शेवट कितें आमी शेवटाक पावूं जाय तर कितें आमी धरी जाय पळया कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 14 आनी वोळू 1 कोरिंथियन चॅप्टर 14 वर्स 1 मोग जावं तुमचे जिणेचो शेवट मोग जावं तुमच्या जिणेचो शेवट देखून मोग आमकां शेवटाक पावयता राग आमकां नासाक व्हरता मोग मात्र आमकां शेवटाक पावयता सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या आत्म्यान सगळ्या सक्तेन देवाचो मोग आनी आमकां पेल्याचो मोग आसतना तो मोग आमकां शेवटाक पावयता नेंगी आमकां आमच्या ती मोग ना जाल्यार सांपवळ कितें सांगता नेंगी तुमी कितली स्तुती केल्यार कितलेंय आराधन केल्यार तें आवाज करतले वाटले बरी म्हणून सांगता देखून मोग जावं आमच्या जिणेचो शेवट त्या जाल्यार मात्र ती स्तुती देवाक पावता ना तर देवाक पावना ती स्तुती देखूनच पळया जाकोब ह्या विशयान कितें सांगता स्तुती म्हणटा आसतना जाकोब सांगता जाकोबाचें पत्र अवस्वर 3 वोळू 9 आनी 10 जेम्स चॅप्टर 3 वर्स 9 and 10 ते जिबेन सोम्याक आनी बापाक आमी अर्सितांव आनी तेच जिबेन देवाच्या सारक्याक रचलेल्या मनशाक आमी शिरापतांव
पळया त्याच जिबेन आमच्या जिबेन देवाक आमी अर्सिता देवाक आमी नेंगे अर्गां दिता होगलाप दिता आणि त्याच जिबेन देवाच्या सारख्याच्या देवाच्या सुरूपाच्या कोणायकी आमी शिरापता जाल्यार ते समाणे म्हणटा मुखार त्यास तोंडान तावन भायर सरता आशिर्वाद आनी सांगातास शिराप म्हज्या भावा भयणीनो अशें जावचे समान न्हय त्याच वांटांत भायर सरता आशिर्वाद म्हणजे आशिर्वादाची बरी उतरां भायर सरतात आणि त्याच वांटांतल्यान भायर सरता शिराप म्हणजे राग तसले एक वायट भायर सरता जाल्यार अशें जावचे समानय म्हणून सांगता देखून पळय आमी ताची स्तुती करता आसतना नेंगी ह्या वांटांतल्यान ताची स्तुती करता ह्या वांटांतल्यान ताची आराधना आमी करता ताका आमी महिमा दिता ताका आमी मान करता आणि यस वांटात आमी शिराप दिता तर ते देवाक मानवाना म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता देखून देवाक आमी मानवा जाय तर पळया देवाचे उतार आमकां सांगता स्तुती म्हळ्यार केवळ वांटान तावन मात्र न्हय खरेंच आमी नेंगी काळजान तावन आमी स्तुती करता आसतना काळजान तावन ताची आमी आराधना करता आसतना ते देवाक मानवाता देखून पळया आमी नेंगी शिराप केदाला घालता आमी कश्टार आसतना नेंगी आमी आशिर्वाद उलयल्या वांटारच आमी शिराप घालता या आमी नेगेटीव आमी उलयता देखूनच पळय हांगासर पावल आनी सिलास ते जैलांत आसात ते कश्टार आसात तांकां बांदून घाला म्हळ्यार सांकलीनी बांदून घाला भितरल्या कुडांत चेपलां आणि तांकां जायते मार मारल्यात जाल्यार पळया ते बंद पासान आसा जाल्यार तांचे खाळीस देवा ते आसा तांचे मोहन पळया त्या जेजूचे आराधन खर नासा आमी आयकोया पावल आनी सिलास कितें करतात ते खंय आसात आमच्या बऱ्या जाग्यार ते नात आमच्या बरें जेवण जेवण बरें नेंगी सकड कितें पुरा जाय सगळें घेवन आमच्या बरी नात ते तांकां बांदून घाला तांकां कुडींत दूख आसा गाय आसा सगळें आसा जाल्यार तांचे काळीज देवाची स्तुती करनासा तांच्या काळजान तावन ते देवाक आराधन करनासात मात्र न्हय हेर बंदिवाणी तांकां खाण दिवन आयकोन आसात पळया धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 16 वोळ 20 आनी 5 तावन 20 आनी 6 पर्यंत Acts chapter 16 verse 25-26 सुमार मध्यान रातीर पावल आनी सिलास मागणे करीत देवाची स्तुती गावन आसले हेर बंदिवान कान दिवन तांकां आयकतले पळया ते मागणे करून देवाची स्तुती करनासले मध्यान रातीर नेंगी मध्यान रात म्हणटा आसतना आमकां कळी जाता घाड न्हिदेर आसचो वेल त्या वेळार एका रितीन तांकां दूख आसा कुडींत सोसूंक जायना जाल्यार पळया ते देवाची स्तुती करतात निरंतरी स्तुती करतात मुखार तेतवा एकाच सणे एक कठीण भुंयकांपणी जाली आनी बंदेसाळेची बुन्यादच हाल्ली तक्षणच दारवाटे सक्कड उक्ते जाले आनी बंदिवानांच्यो सांकली तुटोन पडल्यो हांगासर स्तुती करना आसात आनी हेर बंदिवान चीत दिवन आयकोन आसात नेंगी म्हळ्यार तांची स्तुती तितली बरी आसली स्तुती म्हळ्यार खाली नेंगी ती काळजान तावन स्तुती करता आसतना हेर बंदिवाणी आयकतात जावं पुरो तांच्या हातांत कांयच ना म्युजीक कांयच ना पूण जाल्यार पळया तांचे काळीज देवा तें आसा तांचे काळीज संपूर्ण रितीन त्या जेजूचेर पातयेवन आसा आनी ते निरंतर स्तुती करना आसात मात्र न्हय हेर बंदिवान आयकोन आसात चीत दिवन आयकतात नेंगी आतां बंदिवान कशे आसतात न्ही ते धरून आसतात ते कोणाक आयकनात ते तितले सुलाभायर आयकनात कितले मारल्यार नेंगे तोंड सोडिनात तांचे काळीज धरून आसता या तांचे मन पुरो हट्टी जावन आसता तसले मनीस ते पूण जाल्यार पळया पावल आनी सिलास स्तुती करता आसतना ते चीत दिवन आयकतात कान दिवन आयकतात कित्याक म्हळ्यार नेंगी ते जैलांत आसले थंयसर पूण आसात जाल्यार तांचे काळीज देवा तें आसलें ते देवाक वळखले जावन आसले आनी ताका कितें जाता भुंयकांपता नेंगी भुंयकांप जाली आनी बंदेसालेचे दारां बरें उक्ती जाली सांकली पुरो तुटोन पडल्यो पळया स्तुती करता आसतना कितें जालें देवान काम केलें गी ना देवान थंयसर अजाप केलें पळया हेर बंदिवानाच्यो सांकली पुरो तुटोन पडल्यो तांकां सुटका लाभली देखून देवाची स्तुती करता आसतना आमकां सुटका लाभता देखून ताका आमी अर्गां दिता आसतना ताची स्तुती करता आसतना असलें अजाप जाता
पाऊल आणि सिलास जावं पुरो ते जाला स्तुती करतना जाप जालें आजुनी ते जाता ताका अर्गां दिता आसतना निंगी आमकां कितें जाता ताळयो पेटता आसतना आमचें रगत चलावण बरें जायना गे बरें जाता कितें पिडा आसल्यार गूण जाता तेय जेजूच्या नांवान आमी ताळयो पेटता आसतना निंगी जेजू हजार जाता आनी अजाप करता कितेंय पिडा आसा जाल्यार ती गूण जाता आमी जावं पुरो वखदां घेता पूण ताळयो पेटून ताची स्तुती करता आसतना जेजू काम करता देखून पळया देवाचें तर हांगासर आमकां सांगता स्तुती करता आसतना हें सगळें जाता देखून असो तांणी स्तुती केली पळया बंदड तुटोन पडता देवान बसयलां हांव सोडयता म्हणून बसयलां म्हणजे तुमचे बंदड्यो तावन हांव तुमकां सुटका दिता म्हणून देवान बसयलां पळया इजाया प्रवादस बूक अवस्वर 3 आनी वोळू 14 आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 14 सर्वेस्पोर तुमचो सडवणदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा तुमचे पासत हांव दुतांक बाबिलोनाक धाडटलो आनी बंद करणेचे सगळे आडांबे हांव मोडून उडयतलो आनी काल्देयागाराची संतोसाची बोब रुदानान बदलतली पळय हांव तुमकां सोडयतलो हांव तुमकां बंदड्यांतले सुटका दितलो म्हणून सांगता पळया देव आमकां सोडयता ताजी स्तुती करता आसतना ताका अर्गां दिता आसतना जावं पुरो निंगी तो जागो दुसऱ्यांचो कोणाचो आसा जाल्यार निंगी आतां एक जागो वायट आसा जाल्यार ह्या जाग्यार कितेंय भूत आसा नाड आसा जाल्यार निंगी निरंतर थंय ताजी देवाची स्तुती केल्यार जेजूची स्तुती केल्यार पवित्र आत्म्याची स्तुती केल्यार कितेंय नाड आसल्यार धांवता कितें बंद पास आसा जाल्यार ते पुरो पयस वेतात देवसाराक रावंक जायना वायटाक रावंक जायना देव आमकां सोडयता ताची स्तुती करता आसतना जाता देखूनच पळय हांगासर सांगता हांव तुमकां सोडयतालो कशें सोडयता तो आत्म्याच्या भोळान आमच्या कुडीच्या भोळान न्ही ताचे आत्म्याचे भोळ नेंगी आत्मीक भोळ देवाचे तर सांगता जकरिया प्रवादस बूक अवस्वर 4 आनी वोळ 6 जकाराया चॅप्टर 4 वर्स 6 ताणें म्हाका म्हणलें जेरुबाबेला विशीं सर्वेस्पराचें उत्तर हें न्हय बळान न्हय पदवेन बगार म्हज्या आत्म्यान उलयता तो दळबाराचो सर्वेस्पर पळया न्हय भोळान न्हय पदवेन बगार म्हज्या आत्म्यान ताच्या आत्म्या वरवीं तो आमकां जैत जावन दिता आमच्या बळा वरवीं न्हय बगार ताच्या आत्म्यान कितेंय नेंगी अजाप जाता जाल्यार स्तुती करता आसतना आमकां सुटका मेळटा जाल्यार हें सगळें जाता ताच्या आत्म्याच्या बोळान आमच्या बोळान न्हय बगार आमी कोणाचेर विश्वास दवरना आसा पळय कोणाचेर आमी पातयेनी दवरना कोणाची आमी स्तुती करना आसा पळय तस्सो हें सगळें करता ताच्या आत्म्याच्या बोळान ताचो पवित्र आत्मो बोळादीक आत्मो तो काम करता न्हय आमच्या इतर बोळान देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता गायन करता आसतना नेंगी स्तुती करता आसतना थोडे फावटी झुजां करची गरज पडोंक ना नेंगी त्या रायांक त्या लोकांक झुजां करची गरज पडोंक ना बगार देवाची स्तुती करता आसतना देवान तांकां कितें केलें सोडयलें म्हणून सांगता इतिहासाचें दुसरें पुस्तक अवस्वर 20 आनी वोळ 22 2 Chronicles चॅप्टर 20 वर्स 22 इतिहासाचें दुसरें पुस्तक अवस्वर 20 आनी वोळ 22 तांणी गायन आनी स्तुती करूंक सुरू करतस सर्वेस्परान जुदा विरोध आयिल्ल्या आम्मोनितांक मोवाबितांक आनी सेहीर दोंगराच्या निवास्यांक एक पास मांडलो आनी तांचो सत्यानाश केलो पळय हांगासर जोहोशाफाट राय ताका झुजची गरज पडोंक ना हात्यार घेवन आतां कितें करचें आम्मोणकार आनी कोण पुरो येतात म्हजे विरोध येतात आतां हांवें झुजा जाय म्हणून ताका गरज पडोंक ना बगार ताणें केवळ गायन करन नेंगी स्तुती करता आसतना पळया ताणें एकामेकाकच लढाई करूंक लागली एकामेकाकच नेंगी तांकां धांवडोवची गरज पडोंक ना तांकां कांयच करची गरज पडोंक ना आनी सगळ्यांनी एका मनाची जावन देवाची स्तुती करता आसतना पळया थंयसर ते आम्मोणकार जावन एकामेका मदेंच लढाई करून एकामेकाचीच देसवाड करूंक लागले एकामेकाकच नाश करूंक लागले पळया देवाची स्तुती करता आसतना देवान काम केलें देखूनच आमची हात्यारां उपकारा पडनात देखूनच जेजून सांगलें नेंगी सिमा पेद्री ती तालवार पत्यान घाल तालवार वरवीं कांय जायना बगार देवाची स्तुती केल्ल्या वरवीं सगळें जाता
देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता थोडे पडी स्तुती करता आसतना ते गायन जावं पुरो 1000 जमो आसूंक पुरो पूण ताळो एकच जमो 1000 लोक गायन करता 1000 लोक स्तुती करता पूण ताळो एक जाता एक ताळो जाता आसतना देवाचे 1000 पोंड देंवून आयिल्लें आनी त्या कुपांत रावलें थंयसर म्हणून सांगता पळया इतिहासाचें दुसरें पुस्तक अवस्वर 5 आनी वोळ 13 2 Chronicles chapter 5 verse 13 तुत्तुऱ्यो फुंकपी आनी गायक सांगाता मेळोवन सर्वेस्पराची स्तुती आनी महिमा गायतना एकच ताळो कसो आयकतालो ते तुत्तुऱ्यो कांसाळी आनी वजंत्रां घेवन आनी कित्याक तो बरो कित्याक ताचो विश्वासी मोग ससनाक तकता अशें गावून सर्वेस्पराची स्तुती करून आसतना एक कूप येवन सर्वेस्पराच्या मंदिरांत भरलें पळया थंयसर मंदिरांत भरलें कित्याक भरलें गे म्हळ्यार एकच ताळो आयकतालो स्तुती करताले 1000 जण जाल्यार एकच ताळो म्हळ्यार इतल्या एका भक्तीन इतल्या एका मोगान सरस्पर बरो सरस्पराचो मोग विश्वासी मोग सासनाक थाकता देवाचो मोग सदां काळ थीर आसा म्हणून स्तुती करता करता आसतना देवाचे 1000 पोंड थंय देंवून आयिल्लें देवाचे महिमा थंय देंवून आयिल्ली देवूच थंय देंवून आयिल्लो पळया तसो विश्वासी मोग ससनाक थाकता म्हणटा आसतना ताजी स्तुती करता आसतना एक थाळो जालो एका थाळ्यान एका मोनान एका काळजान स्तुती करता आसतना पळया देवान थंयसर अजाप केलें देखूनच आमी एका काळजाचेर एका मोणाचेर जावं पुरो आमी 7 जाणां आसा पूण एका मोणाचेर जावन स्तुती करता आसतना देव काम करता देवच थंय देंवून येता देवच देंवून आयलो जाल्यार मागीर कितेंच उणें जायना आज आमकां उणें जाता कित्याक न्ही देवा थावन देवाची स्तुती करिनासलेल्या वेळार देवच देंवून येता आसतना कितेंच उणें ना देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता भोब घालन न्ही भोब मारन व्हड ताळ्यान पळया आनी आमकां व्हड ताळो आसा व्हड ताळ्यान ताची स्तुती करता आसतना ताका अर्गां दिता आसतना पळया देवाक महिमा जातात कीर्तन 47 आनी वोळ 1 Psalm 47 verse 1 सोमेस्त राष्ट्रानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबेन देवाक जयकार करा समेस्त राष्ट्रानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबेन देवाक जयकार करा देखून पळया समेस्त राष्ट्रानो ताळयो पेटा आमकां हर एकल्याक ताळयो आमी पेटूंक जाय ताळयो पेटून ताची स्तुती करूंक जाय उल्हासाचे भोबेण ताका जयकार करा देवाक आमी न्ही जयकार हर एका कंतारान न्ही देवाक आमी जयकार करता जयकार आमी करी जाय कित्याक ताचें नांव भयंकर जावन आसा आनी तो ताचे प्रास व्हरतो कोणूच ना त्या देखून ताका वळखून आमी न्ही आमकां जावं पुरो थोड्यांक ह्या संवसारांत हात नान जावं पुरो तांकां ताळयो पेटूंक जायना पूण आमकां हात आसात न्ही आमकां ताळयो पेटूंक जाता हात आसल्यार हर एकल्यानी ताळयो पेटी जाय हात ना जाल्यार आमच्या काळजांत न्ही आमी काळजांत तावन ताळयो पेटून ताची स्तुती करी जाय काळजांत थोड्यांक जावं पुरो हात नात पूण तांणी काळजांत तावन करूंक जाता देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता पळया सकाळीं आमी आयकलें न्ही जावं पुरो थोड्यांक सत कळीत ना कोणा कोणा मुखार नाचतात या कोणा कोणाची स्तुती करता जावं पुरो देखून पळया त्याच प्रमाणे मैजे थंयसर सिनाय पर्वता वयर गेल्ल्या वेळार इस्रायल लोक नासो नासा स्तुती करनासा पूण कोणाची म्हणून कळीत ना आमी आयकुया निर्गमनाचो बूक अवस्वर 30 आनी 2 वोळ 17 तावन 19 पर्यंत एक्झोडस चॅप्टर 32 वर्स 17 to 19 जोशुआन लोकांची बोबाट आयकली आनी ताणें मोयजेक म्हळें शिबिरांत झुजाचो आवाज आयकता शिबिरांत झुजाचो आवाज आयकता मोयजेन ताका जाप दिली जैताचे बोबाटेचो आवाज न्ही तो जैताचे बोबाटेचो आवाज आयकता न्ही म्युजीक आयकता नाचचे आयकता ताळयो पेटचे आयकता उठचे आयकता सगळें आयकता पूण तो आवाज रुदानाचो आवाज न्ही तो सलवणेच्या रुदानाचो आवाजही न्ही तो झुजाचोय न्ही तो सलवणेच्या रुदानाचो आवाजय न्ही तो हांव आयकता तो आवाज गायनांचो हांव आयकता तो आवाज गायनाचो म्हळ्यार
रंगीत गायन असो आवाज हांव आयकता मुखार 19वी ओळू. मोयचे शिबिरा लागीं पावता आसतना ताणें वासरू आनी लोकांचो नास पळयलो. तो रागान पेटलो. ताणें आपल्या हातांतल्यो फळयो धरणीर मारल्यो आनी त्यो पर्वताच्या मुळांत पडल्यो. पळय हांगासर नासून आसात, सुमधुर गायन जावन आसा, नाच जावन आसा, संगीत जावन आसा. कोणा मुखार जावन आसा? वासरा मुखार, न्ही देवा मुखार. वासरा मुखार सगळे नासून आसात. भांगाराचे वासरूचे रुपणे केला आनी ताचे मुखार सगळे नासून आसात, सुमधुर गायन करन आसात. पळया उपदेश कोणाक? मोइजे नेंगे देवा लागीं उलोवन येता आसतना हांगासर कितें पळयता? आरोनान करून दिला वासरू. आमकां देव जाय, आमकां देव ना. मोइजे खंय गेला कळीत ना. जावं पुरो तो गेला वचून 1 म्हयनो जालो. खंय गेला गोत्तू ना. आमकां वासरू करून दी म्हणून तो लोक मागता आसतना पळया भांगाराचे वासरू करून त्या वासराचे आराधन करन आसा. आजय जायतो लोक नेंगी कोणा कोणाची स्तुती करता, कोणा कोणा मुखार नाचता. देखून पळया थेदला आमकां जैत मेळना. वासरा मुखार नासल्यार जैत मेळना. आनी खंयच्याय रुपण्या मुखार आमी देवा म्हाका राख म्हळ्यार तो राखोंक शकना. देखून सांगासर पळया कोणे बाचाव केला, कोणे तांकां गुलामपणांतले सोडयला, ताची स्तुती करच्या बदलाक त्या वासराची स्तुती करन आसा. त्या गुलामपणांतले सोडयल्लो सर्वस्पर देव जावन आसा. ताका महिमा दिवच्या बदलाक त्या रुपण्याक महिमा दिवन आसा. ह्या वासरान आमकां सोडयला. ह्या वासरा वरवीं आमकां नेंगी बरें जालां म्हणून त्या वासराक महिमा दिवन आसा. देखून आमी तशें करूंक नसो म्हणून देवाचे उतार सांगता. जावं पुरो आज वासरू ना, पूण वासरू ना जाल्यार मनशांनी केल्ले जायते देव आसात. तांचे मुखार तांकां आमी आराधन करचें न्हय, या तांकां आमी मान करचें न्हय. देखून सांगसर देवाचे उतार आमकां सांगता पळया तो लोक सगळो संतोशान आसा, पूण संतोशान आसा जाल्यार तो संतोश व्यर्थ संतोश जावन आसा. तो संतोश खरो संतोश न्हय. देखूनच देवाचे उतार सांगता देवाची स्तुती करतना मात्र खरो संतोष येता. देवान तांकां नेंगे फारवे रायाक सांगून कशें भायर काडयल्लें, तुमकां म्हज्या लोकांक सोडी जाय. कित्याक सोडी जाय? तो लोक म्हजी स्तुती करच्या खातीर तांकां त्यो सुटका दी जाय म्हणून देवान फारवे लागीं मागलें. म्हणजे मोइजेन फारवे लागीं सांगलें. पूण जाल्यार पळया सुटका लाभल्या उपरांत तो लोक हांगासर पटवण पडला. पूण आमी पटवण पडचें न्हय म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता पळया आमी ताची स्तुती करतना, एकल्याची स्तुती करतना तो खाणा जेवणाचेर आशिर्वाद घालता म्हणून ताणें बसयलां. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 20 आनी 3 वोळ 20 आनी 5. एक्झोडस चॅप्टर 23 वर्स 25. तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आनी हांव तुमच्या कानाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो आनी पिडाशिडा तुमचे तोंड पयस करतलो. पळया तुमी एकल्याचीच स्तुती करची. हांव तुमच्या खाणा जेवणाचेर आशिर्वाद घालतलो आनी पिडाशिडा तुमचे तोंड पयस करतलो. देखून ताची एकल्याची मात्र आमी स्तुती करूंक जाय. तेदला मात्र आमचेर आशिर्वाद पडता. न्ही आज आमच्या देशांत आशिर्वाद पडा जाय तर एकल्याची स्तुती करी जाय, एकल्याचेच आराधन करी जाय, एकल्याकच महिमा दी जाय. सरस्पराक जिवंत आसा म्हणल्यार सरस्पराक ताका महिमा दिता आसतना तो आमच्या खाणा जेवणाचेर आशिर्वाद घालता. खाण जेवण नेंगी उणें जायना. खाण जेवण भरपूर हर एकल्या देव फावो करता. देखून पळय हें सगळें जाता ताका आमी महिमा दिता ना जाता. महिमा दिना जाल्यार कशें जावचें? जायना. ताका महिमा दिता आसतना मात्र जाता. आमचे वरवीं न्हय, सगळे तुजे वरवीं म्हणून आमी वळखत आसतना, आमच्या परिश्रमा वरवीं न्हय, आमच्या कश्टा वरवीं न्हय, बगार तुज्या आशिर्वादा वरवीं म्हणून आमी वळखून ताची स्तुती करता आसतना, तूं आमच्या सांगत आसाय म्हणून आमी वळखत आसतना. आज जायतलो कितें करता की म्हळ्यार देव नेंगी आसा म्हणलें आसा जायत्यांक कळीत ना. पूण आमकां हें सत कळीत जालां देव आसा म्हणून, तो जिवंत देव म्हणून, तो आमकां जाप दिता म्हणून, तो आजुनी आमचे हर एक मागणी आयकता म्हणून आमकां कळीत जालां जाल्यार ताची आमी स्तुती करी जाय. त्या जाल्यार मात्र आमचेर खरो आशिर्वाद आमकां पडटा. देखून आज पळया जेजूक वळखल्यांक कितेंच उणें ना. जेजूक वळखणांतल्या वेळार मात्र उणें आसलें. देखून सांगसर देवाचे उतार आमकां सांगता पळया सगळ्यांक स्तुती करूंक आसा न्ही. देवदूत स्तुती करतात, देवदूत आराधन करतात, आमी करूंक आसा. पळया
कीर्तन 140 वोळू 1 तावन साम 148 वर्स 1. हालेलुया सर्गार तावन सर्वेस्पराची स्तुती करा. हालेलुया सर्गार तावन सरस्पर स्तुती करा. पळया आज हालेलुया म्हणटा आसतना नेंगी तो शब्द सर्गार देवदूत स्तुती करचो शब्द देवदूतांनी देवाक महिमा दिवचो शब्द जावन आसा. हालेलुया म्हणून नेंगी आज हालेलुया म्हणूंक नेंगी आज जायत्यांक म्हणजे हे कळीत ना. आज आमकां सुटका मेळा जाय तर हालेलुया म्हणटा आसतना पळया आमकां देवाचो आदार आमकां लाभता. देवाक महिमा जाता. हालेलुया म्हणून पळया सर्गार आशिल्ल्यांनी स्तुती करी जाय. सर्गिताची स्तुती करा. जो सर्गार आशिल्ल्यांनी ओगेत बसोंक ना जालें आनी बसया आमी नेंगी आमकां आमी मस्त काम केलां आनी आतां बसया बसोंक ना. सर्गार आशिल्ल्यांनी ताची स्तुती करी जाय. सगळ्या ताच्या दुतांनो ताची स्तुती करा. सगळ्या ताच्या दुतांनो ताची स्तुती करा. सगळे दूत जावं पुरो नेंगी सर्गार आशिल्ले दूत सकट दुतांनो ताची स्तुती करा. सगळ्या ताच्या दळबारांनो ताची स्तुती करा. सगळ्या ताच्या दळबारांनो म्हळ्यार देवा सांगात आशिल्ल्या सगळ्यांक स्तुती करा. म्हळ्यार नेंगी जावं पुरो सर्गार जायते देवदूत आसा जायते काम करना आसात. दळबार म्हळ्यार सत्कार करना आसात सन्मान करना आसात नेंगी सकट करना आसात. देखून सगळ्या दळबारांनो ताची स्तुती करा. सूर्य आनी चंद्रेमा ताची स्तुती करा. सूर्य आनी चंद्रेम नेंगी सूर्य वेळार उदेता वेळार बुडता. चंद्रेमी राती येता. तांणी कितें करूंक आसा देवाची स्तुती करा. सूर्य देवाची स्तुती करता. चंद्रेम तो देवाची स्तुती करता. मुखार परजळीत नेकेत्रांनो ताची स्तुती करा. परजळीत नेकेत्रांनो म्हळ्यार नेकेत्रां नेकेत्रांत उजवाड आसा परजळ आसा. त्या परजळीत नेकेत्रांनो देवाची स्तुती करा. म्हळ्यार ती नेकेत्रां देवाची स्तुती करतात. म्हळ्यार उजवाड दिवन नेंगी तांचे काम करन म्हळ्यार देवाची स्तुती करतात. उंचायेंतल्या उंच सर्गा ताची स्तुती कर. उंचायेंतल्या उंच सर्गा म्हळ्यार वयर उंच सर्ग खंय आसा पळया. उंचायेंतल्या उंच सर्गा ताची स्तुती कर. आमकां नेंगी आकाश दिसता. आकाश दिसता पूण तो कितलो पयस आसा म्हळ्यार आमकां कळीत ना. नेंगी आकाश दिसता तो कितलो पयस आसा कितलो किलोमिटर पयस आसा आमकां कळीत ना. कोणाकी आज पर्यंत कळी जावं ना. तुमकां कोणाक कळी जाला गे आकाश कितलो पयस आसा म्हणून कोणाक अशें कळीत ना. म्हणजे पळया उंचायेंतल्या उंच सर्गा ताची स्तुती कर. मळबा वयल्या उदका ताची स्तुती कर. मळबा वयल्या उदका ताची स्तुती कर. म्हळ्यार मळबार कितें आसा उदक आसा. मोडा मात्र न्ही नेंगी ते मळबार उदक आसा. म्हळ्यार देवान सुरू रसतना नेंगी उदक विंगड करतना मळबा वयल्या उदका देवाची स्तुती कर. सर्वेस्पराच्या नांवाची ती स्तुती करूं. सर्वेस्पराच्या नांवांची ती स्तुती करूं. म्हळ्यार देवाच्या नांवांची. देवाचें नांव आमकां रचलां देवान आमकां हांगासर दवरलां देवान म्हणून देवाच्या नांवांची स्तुती करूं. कित्याक ताणें आदेश दिलो आनी तांची सृश्टी जाली. ताणें आदेश दिला. ताणें आदेश दिल्यार मात्र जाता. ताणें आदेश दिला देखून तांची सृश्टी जाल्या. तांचें रचण जालां. त्या देखून स्तुती करूं. ताणें तांकां ससनाच्या ससनाक स्थापीत केल्यान. ताणें तांकां थंयसर स्थापीत केल्यात. तांकां दिल्ली आज्ञा ती केदींच मोडिनान. तांकां दिली आज्ञा ती केदींच मोडिनात. पळया आज सूर्य त्याच जाग्यार आसा. चंद्रेमी त्याच जाग्यार. सगळी तांची आज्ञा पाळना आसात. तांची आज्ञा ती केदींच मोडिनात. म्हळ्यार तांकां मोडूंक नाका. नेंगी देवान तांकां आज्ञा दिल्या. तांकां कळीत आसा आमकां ह्या जाग्यार दवरलां देवान म्हणून तांकां कळीत आसा. आमी आमच्या कुशेवरी हांगासर ना. आज ह्या संवसारांत आमी आसा जाल्यार आमकां ह्या संवसारांत दवरला देवान. देखून पळया तांकां तें कळीत आसा. मुखार पृथ्वेर तावन सर्वेस्पराची स्तुती करा. दर्यांतल्या राक्षसांनो आनी गुंडियांनो. म्हणजे दर्यांतल्या राक्षसांनो दर्यांत राक्षस आसात. राक्षसा सारकी मासली ती मिंगेला आनी कळी पुरो आसा नेंगे मासल्यानो ताची स्तुती करा. म्हणजे दर्याच्या गुण्यान कितें पुरो आसा म्हणून नेंगे आजुनी जायत्यांक कळीत ना. म्हळ्यार दर्याच्या पोंदा कितें पुरो आसा. कसल्यो पुरो जिवी आसात. कसल्यो पुरो मासल्यो आसात. कसल्यो पुरो नेंगी आसात म्हणून कोणाक कळीत ना. देखून मासल्यानो स्तुती करा.
उज्या आनी खऱ्यानो, हिमा आनी दोरे, ताचे उतार पाडटेल्या वादळाच्या वाऱ्या, पर्वतानो आनी सगळ्या दोंगरानो, फळांच्या रुखानो आनी सगळ्या देवदारानो. देखूनच पळय आमी ताची स्तुती करी आनी तोच देव आमच्या संगात आसा. देखून ताची कृपा आमकां समेस्तांक लाबोवन दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.